ह्या दिसांनी जो आसागांवचो घराचो इश्यू जाला तेजे तुमचो व्यू कितें आसा? आमचो व्यू कितें जाण तूं पात्रांव, आमगे मरे सावथ गोवा डिफरंट आनी नॉर्थ गोवा डिफरंट. तूं जाणा ते बिल्डर दिल्लीवाले बॉम्बेवाले बी ते आमगे सावथां जोबोनाय. कित्याक सावथां लोक कितें जालें जाल्यार सगळे गेट टुगेदर जाताय. असलें करूंक दिना. म्हाका दिसता तें शवाण दुकू बोबाड एक घर मोठाय म्हूण बोबाड जाली न्ही, आमगे झूप झूप 1000-2000 लोक एकठांय जाता. आनी पयले शवाण फोटाय आमगे गांवां आनी मागीर ड्रायव्हरा बी नागशिवर कोताय. ते गांवां तेसो कांय जालो ना चोय. सगलो पुलीस फोर्स आनी भोंवसर आमगे गांवां आम भोंवसर म्हणटा ते चल्ले नाय सद्या. पूण ते बायलेन कितें केलें तें सारकें ना. ती घरां रावन आसलोली ते बायलेन कितें केलें तें सारकें ना. कित्याक हांवें चोयलां फर्स्ट डे ती मायकल लोबोगे बायल मायकल लोबो येन ते गॅरंटी दिल्ली आपण तुमगेलें रिपेर करून दितो म्हूण आनी सगळें कॉम्प्रोमायज बी कोत म्हूण. मागीर दुसऱ्या रातीक हांवें चोयलां पासांतल्यान दुखून येन CM भिजोवन बरें उतर दिला ते फॅमिली. आपण तुमकां गव्हर्मेंटाकूच आसूं घर काण दिता नाजाल्यार रिपेर करून दिता आनी वयल्यान जे मनशान कितें केलें तें वायट तांकां भितर उडयता, बाउन्सरां भितर उडयता. हें बरें खबर. दुसऱ्या राती ती चेंज जाली आनी ते स्टेटमेंट दिली आपूण केस बेस भायर काड म्हूण. हें तेयलें फाल्स. कित्याक फाल्सू? आमगेले गोंय सांबाळपी टीम आमगेले MLA CM मिनिस्टर सगळे वचोन आमगेले ओपोजिशन लिडर इवरी ते बी गेल्ले थिंगा आनी इवरीन तेमी बी गॅरंटी दिल्या वी मेक शुअर एवरीथींग वील बी बेटर. ते सगळे लोकां बी घात गेलो. कित्याक एक युनिटी आसलोली. भायल्या मनशांनी गोंयच घर मोडप म्हळ्यार व्हेरी बॅड. आनी हेसोलें आमी सावथा जावपा दिवपी न्ही. नॉर्था इज ऑल मनी पावर आनी माफिया पावर. सो तें सारकें कितें केलें तें बरें केलें ना. हें गोंय जावपाक शकना. फायनली असलें जालें म्हणटकूच आनी पयलें तूं एक्सेप्ट करता आनी मागीर मोदें चेंज जाता. आयज गरीब मनशान कितें सजमोवप मागीर अशें जायत जाल्यार? तेका लागून म्हणटा तुका हांव आतां ती बायल गरीब ग्रेस ती आम नकोय बाबा. कित्याक ती नॉर्थाची. आतां ती एक समज गरीब जावं आतां गरीब म्हूण आमगे आखो सावथ गोवा तुवें चोयलें जाल्यार सावथ गोवा मोर देन 60% थिंग पावला हेल्प करूं. हेसोलें सावथ गोवा क्रावडा गेलो हें हेल्प करपाचो वालोर दिवपा तांकां. ते हेल्पूय करून ती आतां ग्रिडी जाली जाल्यार हांव नको. ते मुठाय आय डोंट नो ते 6 करोड दित मुळे आनी ती एक रात्यान चेंज जाली. तेशको करप ना. आज चोय ते 6 करोड मेळ्याय आनी एक 6 करोडूय मेळपा नाय आनी आतां तें घरूय मेळपा ना. कित्याक काल आनी एक व्हिडिओ येयला ते थिंग घर आहा तें घरूय काडून दिसनाय, पंचायतीगे मिटिंगी कांय करून दिसनाय. आज ते येयना तेंय ना. सो व्हड आशा करप ना. देवान दीत तितलेंच घेवपाचें. तेन ती भरपूर व्हड मिस्टेक केली.